A local taxi driver has expressed anger over the declining tourism businesses in Goa, alleging that the staff working in hotels and other shops in the Kalangut area are involved in various suspicious activities. Speaking to the media, he claimed that the police are aware of these activities but alleged that no strict action is being taken. The taxi driver further alleged that such elements have spoiled Goa's tourism image and severely affected the livelihood of local taxi operators. सांगू शकता की हे मोठी मोठी पोटां करून रावल्यात जाणा एसामलीन बसतात जाणा ते झेमे काडटात भितर बसून तेंच्यांनी सगळी वाट लायली आहा आयज पळय ह्या रोडार गल्लेनी वचीत न्हू सगळ्या गल्लेनी वचीत वयता थंय रोड पडलेलो आहा आनी अहो डस्ट जाता ना आमकां हे घुसपटांक जाता आमकां उलोवपाक जायना घुसपटांक जाता आनी खोकले येता अशें थंडी भरता आनी जे ट्युरिस्ट भायले येतात न्हू तेंची वाट लागता पळयतात ते धुल्लो जाला आतां ते नॅचरल ना पयलींचे जे फेसफुली गोवा आहले आमचे न्हू ते ना आता काबार केले हेंच्यांनी आनी हे मेन हेंकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा हे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मानलो गोंयचो आनी ट्युरिजम मंत्री हेंच्यांनी सगळे ट्युरिस्ट हे काबार केला आनी डिस्ट्रॉय करून उडयला आनी आतां हेज्या फुडें ते डिस्ट्रॉय करतले म्हाका दिसता काबार करतले. सो आतां तुका दिसता कितें ह्या वर्सा ट्युरिस्ट कमी जाले कशें गोंयांत? भरपूर कमी म्हाका दिसता हे ट्युरिस्ट फक्त लोकल येतात आमचे अशे बारीक मिडल क्लास ट्युरिस्ट ह्यो ना ट्युरिस्ट काबार. सो हे कित्याक लागून ना हे तूं मातशें कळयता लोकांक कळोंक जाय न्हू. आतां येदे व्हडले कलंगूट सारके आमचे ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट सो हांगासर पयशे आले कांय लोक दिश्टी पडना तेच्या बद्दल ते कितें जालां हांगा गोंयाचें नांव सारकें पिड्ड्यार जाल्लें आहा कित्याक हे जे भायले येतात रूम बॉय येतात जाणा ते सगळ्या धंद्यांनी घुसलेले आहात ते आनी तेंचे ते रातचे तांकां पयशिल्ल्यार ते टू व्हिलरीन भोंवत आसतात ते कितें करता ते तांकां खबर आनी सगळ्यांक खबर आहा पण तेंचेर एक्शन कोणूच घेयना. पोलीस फुड्यांतल्यान वयता तेंचे जाल्यार पोलीस तेंचेर एक्शन घेयना तांकां विचारना बाबा तुमी कितें विचारतात ते कस्टमरांक कितें विचारतात सगळ्यांक खबर आहा कितें घडटा ते 3, 4, 5 जर हांगा रावन पयशीत न्हू तर सगळें कळटा सगळ्यांक खबर आहा पूण तेजेर कोण उलयनात. सो आतां तुका दिसता एक 2-4 दीस उरल्या आतां सद्या पळय रोड हे सगळे कलंगूटचे मेन आमचो जंक्शन पॉयंट सारको खाली आसा. सो हे दिसता एक 2-4 दीस उरले आतां न्यू इयराक तेन्ना कितें कस्टमर तुका गेस्ट येतले ट्युरिस्ट लोक येतले अशें दिसता? ना अशें लुटपात चल्ली न्हू भरपूर लुटपात चलता जे ते रूम बॉय म्हणटा तेंच्यांनी सांगतात रूम बॉयांची स्टोरी तेंचे कितें आहा ते येतात आनी सगळे ते टॅक्सीचे धंदो बंद आमचो मारलेलो आहा आनी जे टॅक्सी म्हणून तेंच्यांनी हाडल्यान गोवा मायल्स तेजेरय सांगता हांव गोवा मायल्स म्हणून येयले ना तेंच्या खातीर चड धंदो ह्यो काबार जाला कित्याक तेंकां तर कलंगूट बीच खंय गायता जाल्यार तेंकां खबर आसना मिरामार बीच तेंकां खबर आसना तरी ते बसतात आनी वेपार घालता आनी वयता आनी खंयच्या खंय पावयता आनी कस्टमरांक नर्वसय करून उडयता. सो आतां हे आतां तुमकां आतां ह्यो टॅक्सी लोनाचेर घेतल्या कोण म्हणटा कोणें आपले बायलेचे भांगार घाण दवरले कोण म्हणटा घराची कागदां दवरून आपणे गाडयो घेतल्या. सो तुमी आतां ह्या लोना बद्दल आतां काय कितें उलयताले? रियलिटी ती हांव पळोवंक आयज हे गाडी घेवन चलता जाल्यार म्हाका हांवय फ्री ना आज सगळे आमी गोल्ड बीन घाण दवरून गाडयो घेतलेलेच आहात आनी जबरदस्ती आमच्या वांगडा चल्ले आयज की आमी सेम एम्प्लॉयड आमचे धंदो आमी उबो केला तो वेब बेस्ड टॅक्सीक लावपाक न्हू आनी वेब बेस्ड टॅक्सीक लावन हे आमचे पोटां भरपाची ना ही ते कंपनीक पोटां भरतले आनी ते मागीर मनमानी करतले जसो एअरपोर्टारय तशेंच पयलीं चल्लेले की हे जाल्लेलें की गोवा मायल्स म्हणून थंय दवरलेली वेब बेस्ड टॅक्सी म्हणून तेंच्यांनी 2,000 तेन्ना बिलींग करून तेंच्यांनी भाडी मारलेली आहा तेन्ना वेब बेस्ड टॅक्सी कित्याक चलोंक ना